आमची प्रार्थना ओळखून घेतली. समजा आता म्हणूया Mengobati segala luka dan tumpah masuknya usaha menajam pada doa awet saya tidak
Sampurun Pilgrim Bawa begini, service dari Kristus तुम्ही मला इतर वा मग एका उद्देशाने तुमचे काही असा जर एकमेकांवर तुम्ही काय दाखवत असा वा एकामेकाच्या माईपासून आणि कानपणाने तुम्ही बोलल्या तर एकच बघा एकच सत्य आणि एकच मना एक वर समान तुम्ही भरपूर करा स्वार्थ
अर्जंट म्हाका जॉन कॅनेथा लागीं उलोवंक जाय ताका आपय. ती म्हणाली, सॉरी प्रेसिडेंट, तो रेस्ट कार्ड घेता, तो न्हिदला, उठोवंक नजो म्हण सांगला, हांव ताका उठयना. लिंडन जॉन्सन अमेरिकाचो प्रेसिडेंट परत ह्या स्त्रिये लागीं म्हणालो, अळे हांव प्रेसिडेंट उलयतां, म्हाका तुर्तान उलोवंक आसा, वच ताका उठय, हांव विचारता म्हण सांग. नो प्रेसिडेंट, हांव जॉन कॅनेथाची कामां घालन तुजी न्हय म्हणून फोण्टी दवरता. उपरांत वेळ जालो, जॉन कॅनेथ रेस्ट जावन उठोन आयलो. उठोन आयिल्लेंत घडली गजाल ह्या कामाक घालन एमिली ग्लोरियान धन्याक सांगलें, अशें अशें जालें. तक्षण जॉन कॅनेथ फोन करून अमेरिकाच्या प्रेसिडेंटा लागीं उलोवंक लायतना लिंडन जॉन्सन अमेरिकाचो प्रेसिडेंट म्हणालो की तूं बागी सायबा, इतली एक विश्वासी प्रामाणीक कामाक घालन तुज्या लागीं आसा, हें काम कर, तिका शीद व्हाईट हावसाक धाड, हांगा तिका हांव काम दितां, अशें म्हणून तो म्हणटा. आनी एक घडीत मोगाच्या भाव भयणीनो, थोड्या दिसा आदीं एका व्यक्तीन सांगलें दुकां गळोवन, शिकाप जोडनो कश्टांनी म्हणले बरी परगांवाक पावलो. परगांवांत काम करन जोडले पयशे उरोवन घरा कुटुंबाक दिल्ले आनी घरच्यांक ताणें पोसुल्लें, घर ताणें बांदलें. तेदोळ पर्यंत हो पूत आवय बापयक भांगाराचो मनीस, कितें उलोवचें, कितें होगळी कुसारची आयिल्ल्या गेल्ल्या लागीं. उपरांत दोगां दुवांक वा ताच्या भयणीक काजार जालें, सक्कडी बरें जालें. दुसऱ्या पुताचें काजार जालें, सगळें उलटा मारलें, युटर्न जालें. कोण पळय घर सांबाळना आसलो, कोण घरा खातीर घाम पिळण काम कर हांगा घरा ताणें दिल्लें, ताकाच घरांतल्यान भायर घालो. तुका ह्या घरा रीग ना, तुवें हांगासर येवन वच, जाय जाल्यार दुसऱ्यांत घर बांद. वॉक द टॉक. कितें उलयलाय जिनियंत पाळ. आज संदेश वो म्हाका आनी तुका. कितें बसावणी केल्याय जिनियंत जारी कर. कितें उलयताय करणे आनी दाखय. हें लिसांव आज देवस्तुती आमकां दिता. हेच्या पयल्या वचपाक गेल्यार एक समजसो इस्रायल घराक उदेलो. हांवें घेतिल्ले निर्धार, हांवें दिल्ली बसावणी फाळी जेवय, पूण म्हाका आतां शिक्षा मेळ्ळ्या. ही शिक्षा म्हज्या पुर्वजांक लागून, म्हज्या आवय बापायनी केल्ल्या कर्तृत्वाक लागून ही शिक्षा म्हाका मेळ्ळ्या. देव म्हणटा तुज्या आवय बापायक लागून तुका शिक्षा मेळना. तांणी खोटेपणां धरला म्हणून तुका शिक्षा मेळटा म्हणची दिनाका. हांव काकुळदार देव, हांव तसलो देव न्हय. हांव त्या मापान शिक्षा दिना. बदलाक शिक्षा कशी मेळटा म्हूण देव सांगता एजेकियल प्रवाद्या मुखान. तूं बरें करनासलोय, बरें करीत नासलोय, पूण आतां युटर्न मारन खोटी जिणी जिवन आसाय जाल्यार त्या खोट्या जिणयेक लागून तूं मरतलोय वा देव तुका शिक्षा दितलो. तूं एका वाटेन वायट करनासलोय, तुजी जिणी खोटी जावन आसली, पूण आतां तुवें जिणी बदलिल्याय, आतां बरें करून तुजी येताय, त्या बऱ्या जिविता खातीर देव तुका बेसांव दितलो. देव तुजो जीव वाचयतलो. देखून केदींच म्हणनाका हांव आतां अशें आसा जाल्यार म्हज्या ह्या गतीक म्हजी आवय बापूय म्हज्या पुर्वजांनी केल्लें कर्म ना. बदलाक तुजे नितीवंतपणाक लागून तुका बचावी. आनी एकल्याच्यार वयर तूं अपराध मांडिनाका. हें लिसांव आयच्या पयल्या वचप आमकां दिता. हाच्या सुवार्तेक येतना जेजू एक ओपारीत दोगां पुताची खाणी सांगता. पयलो पूत म्हणटा बापाय लागीं हांव वेता म्हणटा पूण वचना, पूण दुसरो वेता म्हणटा पूण वचना. पूण जेजून हें सांगलें ताच्या काळार आसलेल्या लोकां विशान. एका काळार खोटी जिणी जिवन आसले, पातकी सुकागर. आतां जेजूची उतरां आयकोन वा स्नानीक जुवांवचे मन बदलूंची सुवार्ता आयकोन पातकी जिणी बदलून तो लोक फाटीं आयिल्लो. देखून जेजू म्हणटा तसल्यांक बचावी आसा. पूण शास्त्री, फारिजेव, याजक,
कोण पुरा आशिल्ले, कोण नियमशास्त्र जाणा आशिल्ले, ते जिनी स्नानीक जुवांच्या उतराक तांणी मोण दिलें ना, जेजूच्या उतरांकी तांणी खाण दिलें नात. देखून जेजू म्हणटा तुमचे प्रास ती पातकी जावन आसली तरी जिनी बदलून आसात, देखून मोण बदलून जिनी परिवर्तन तांणी केल्या, देखून ती तुमच्या प्रास पयले सर्गीच्या राजाक पावतली. मोगाच्या भाव भयणो, आतां हांवें आनी तुवें कोणाचे आदर्श घेवचे? आमकां प्रेरण कोण? पयलो पूत की दुसरो पूत घे म्हूण? आमकां हे दोगीय प्रेरण न्ही. कित्याक पयलो म्हणालो हांव करिना मागीर केलें, आनी एकलो म्हणालो हांव करता म्हणालो करिना. ते आमकां नाका. आमकां दिला लिसांवायच्या दुसऱ्या वाचपान जेजू सोडवंदाराचेंच. ताणें करता म्हळें, ताणें केलें. दिल्ली बसावणी, उलयल्लें उतर जेजून कितें सांगलें त्याच प्रमाणे ताच्या जिणेंत केलें. देखून आमकां प्रेरण, आमकां आदर्श स्वामी जेजू क्रिस्त. आनी आमी हर एकल्याणी आमच्या चलत्या जिवितांत सोम्या सोपटलाव आमी करचो. देखून ताच्या वाटेन, ताच्या उतरा प्रमाणे आमी हर एकल्याणी जियोंक आसा. देखून 3 संगतींक आज आमी गमण दिवंक प्रयत्न करया. पयलें भावार्थ, फेथ. आमी म्हणूंक पुरो सतमंता मागण्यांत कितें भावार्थ उसारला. हांव ते दाडा ल्हान आसलो, म्हाका गोत्तुरा म्हज्या आवय बापायन सांगलें. पूण हर एक पास्का फेस्ता वेळार ही बसावणी आमी नव्यान उसारता. हर एक मिसाच्या आयतारच्या बलिदाना वेळार, संभ्रमा वेळार सतमंता मागणें आमी म्हणटा. आनी हो आमचो भावार्थ एक आनी देवातय आमी परगट उसारता. पूण हांव कितें उसारता ते जिणेंत पाळटा गी. एक आनी देवाक मात्र मान दिवना सांगी, वा कांय इल्लें डिविएट, इल्लें तिशी दिशेन गेलां. आज क्रिस्तांवां मदीं माटमंत्र आसात, पितीसपणां आसात, देवसराच्या फाटल्यान वेची आसात, दूद वच्ची आसात, थंय हांगा वचून नाडे बांदची आसात. हें पुरा हांव कितें सांगलां, कितें उसारता, भावार्थ म्हजो एका निजा देवातय ताच्या विरोध हांवें वेचें. देखून कितें हांव उलयलां तें हांव जियेना. कितें हांवें प्रगट केलां, कितें हांवें बसवणी दिल्या, म्हज्या जिवितांत हांव फाडिना. हें पयलें. दुसरें आसा म्हजें आपोवणें. म्हाका याजकी बेसाक आनी तुमकां सडावत तुमी काजारी बेसाक. आमी एक बसावणी केल्या, समर्पणाची बसावणी, दुबळेकायची, निस्कळपणाची, सगतस विधेयपणाची. हांगा धर्मिका आसात. सांगतस तुमी सुखान दुखान पिडेन भलायकेन एकामेका विश्वासी रावतेल्या, एकामेकाचो मोग करतेल्या, एकामेका मानान लेखतेल्या म्हूण बस दिल्या. आतां ही बसावणी, हें दिल्लें उतर हांव पाळटां गी. वॉक द टॉक. हांवें जिणेंत पाळल्या वा कांय सुकलां. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचें कुटुंब. म्हज्या घरांत सक्कड बरें आसतना हांवें उसारलीं उतरां, केल्ली ती बसावणी आज हांव पाळटां गी. सक्कड बरें आसतना विश्वासान आनी पातयेनीन म्हाका उडासा येत्ता हप्त्यान एकलो माणेस्त म्हणालो, विश्वासान आनी पातयेनीन हांवें ताका ताच्या स्वाधीन सोडून दिल्लें. ताणें उपरांत दिता म्हूण सांगलें. पूण आतां म्हाका उलटा. देखून कितें हांव उलयतां, कितें हांव सांगतां तें जिणेंत पाळूंक आसा. म्हज्या कामा स्थळार कसली बसावणी हांवें केल्या, ती बसावणी हांव पाळटां गी, वा बेश्टे सांबाळ मेळचे खातीर हांव काम करतां. देखून आज स्वामी म्हाका म्हणटा, तुकाय म्हणटा, बाबा भयणी कितें बसावणी तूं करताय, तुवें स्पश्ट चिंतीजे, निर्धार घेवच्या पयलें सोमा वरवणी करीजे आनी उपरांत बस दिजे. आनी तो वेळ मात्र आमी जिणेंत प्रामाणीक जावंक शकतले हांव, आनी हाका लागून आमकां तृप्ती, समाधान, संतोश जिणेंत मेळटलो. तर आज मोगाच्या भाव भयणीनो, उडास आमी काडया, कसले निर्धार हांवें घेतल्यात, कसली बसावणी हांवें केल्या, भावार्थाक लागून, समर्पणाक, आपोवण्याक लागून, आनी कुटुंबा जिवितांत, घरांत भाऊ भयणी भुरग्यां बाळां मदें कसली बसावणी हांवें केल्या, आनी आतां हांव कितें करनासा. हाच्या मदें कांय थापावात आसा गी. थापावात आसा जाल्यार आमकां समाधानी आसचें ना.
आणि सोमियान सांगिल्ले परी सर्गीच्या राजाक वचून आमी पावचे ना देखून आज सोमियाची कृपा आमी मागया हांवें दिल्ली बसावणी केल्ली बसावणी उलयलेलें उतर देवा ते पथाक पावोवंक म्हाका कृपा दी देखून ते दाळ्या उडासतोवर या डोंट मेक प्रॉमीस इफ यू कांट डिलिव्हर फेक प्रॉमीस एम्प्टी प्रॉमीस आमकां नाकात ते राजकीय मुखेली करतात ह्या दिसांनी तुवें पळयलां तें करता हें करता कितें म्हणटा चुनावण आयलें लोक करता पूण उपरांत करतात की म्हणल्यार आमकां गोचो ना पण आमी तशें जायना हें हांव कितें उलयतां कितें सांगता तें करण्यांत आमी कर्ण दाखोवया आनी ह्या मुखांत जेजूच्या मेसवणेक आमी पात्र जावया तो सोसोमी आमकां बेसावन दिवं दी आनी आमी घेतले निर्धार ते जिनियेंत पाळूंक आमकां कृपा दिवं आमेन उबे रावया आमचो बाबार्थ आमी उसारया सतमंता देवाक सरपदवेदारा बापा सर्गा आनी पुतुमीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोमिया जो पवित्र विगर्भेसमो अंकवार मरियेतान जल्मलो पावस सुमले कागदानी कस सोसले ताका कुर्सा जोडलो तो मेलो आनी दकांनी केपिलो तो मेल्ल्यामध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवान जालो सर्गार सोडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उज्याक बसला थंय जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सतपंथा पवित्रत्म्य कतरी पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार फातकांचे बक्षणे कुडेचे जिवानपण ससनाचे जिबेत आमेन देव आमचो काकुळदार बाप आमी मागले ताच्या उदारपणान आमकां दिता आज आमी प्रत्येक रितीन आमी घेतले निर्धार केल्ली ती बसावणी जिनियंत पाळोवंक कृपा मागया काकुळदारा बापा पवित्र सभेच्या म्हणयाऱ्यांनी देवाच्या उतराचो मोग आपल्या ताब्यान दिल्ल्या क्रिस्ती बाबार्थांक परगट करच्या वावरांत आपणाक समर्पिताना तांचे ते काकुळटीचो स्पिरीत आनीकी सडय म्हण मागता जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक राष्ट्राचे उदरगते खातीर वावुरच्या मुखेल्यांक आनी सरकारी अधिकाऱ्यांक समाज सेवकांक तुजे कृपेन भर दुबळ्या धाकट्यांक पिडेस्तांक मेळच्यो सवलत्यो लाभच्याक तांणी निस्वार्थ रितीन वावरूंक बरें म्हूण दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक विविध संकश्टांक वळख जाल्ल्या आमच्या कुटुंबाच्या समेस्तंद्यांक नव्या बरवशान तूं भर दिसपडतो ग्रास सोडचें काम आमकां दी अशें भावार्थान आमचें कुटुंब बांदून हाडूंक तुजी कृपा लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या कुटुंबांनी देवा पवणी फुलोवन दीत घरांत मागण्याचो बक्षण्याचो स्पिरीत सोडोवन दी आनी वडिलांनी आपणाक दिल्ली जबाबदारी कुटुंबांत व्हडा मोगान करूंक आदार दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक हांगासर जमा जाल्ल्या आम्हा समेस्तांनी आमच्या जिवितांत दिल्ल्या उतराक विधेय जावन जियोंक फावो कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक एक घडी बोर आमची कसकी त्या सवा कुटुंबाच्यो गरजो देवा समोर आमी दवरया बहुदयाळा बापा आमी तुजी भुरगीं तुजे लागीं कलतेपणी मागता आमी उसारली मागणी दयेन तूं स्विकार कर आनी आमच्या हर एकल्याच्या गरजांक तूं पाव आमी घेतले निर्धार दिल्ली ती बसावणी आमच्या जिवितांत उर्बेन आमी पाळूंक पवित्र आत्म्याची कृपा आमकां लाभय सुकण पडिल्ल्या वेळार आमकां तूं बक्षी आनी परत तुज्या गोपांत आमकां फाटीं हाड बरी भलायकी दिवन आमकां सांबाळ तुज्या मोगांत आनी दिसपडतें आमी वावर करतना आमकां सोमेस्तांक तुज्या बेसावांनी कृपे देण्यानी तूं बर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन Gowanso arnailya svikar kar Bapa Wainda kanso arnailya svikar kar Bapa Amka sas petaita स्वीकार कर बापा जीवन है
स्वीकार कर काळीक मोगाची ओ तामचे कुरपेशी वो दैविक देणे सर्गीची स्वीकार कर काळीक मोगाची ओ तामचे कुरपेशी वो दैविक देणी सर्गीची म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचे बलिदान सरपद बेदार देवा बापाक मांडत असलें जाव म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानांकानी निमे आमच्या नक्की पवित्र दवा सरस्पोर मानून घे. कणवळ्या बापा, आमी तुका भेटयता ते जेजूच्या कुडी रक्ताचे बलिदान तूं मानून घे. जावं ते आमकां सगळ्या देण्यांची निरंतरी वावती जर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सरपद बेदाराणी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. तुजे सोमे आमी जियेतां भोंवतां आनी आसां आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयस तुजो मोग आमी भोगतां. बगार सासनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेजू तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचे प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्याक आमी घेतला. देखून सासनाक आमकां मेळटलो तो पास्काचो गूट भोगूंक आमी बरवोशान रावता. त्या पसोदतां देवदूतां बराबर तुज्या जापांचे पदवेची दिनवाशी काळजाण आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस परतून सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. पूर्ण सर्गीत तुका जय जय. सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय. पूर्ण सर्गीत तुका जय जय. पूर्ण सर्गीत तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोमिया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेन ती तावन आसतना ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक खाशा परजा तूं जमयता साई. देखून बापा, खालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो, तुमी सुमेस्त घेयात आनी गायात.
ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूंची. तेचपरी जेवण जात आसतना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, फातकांचें बोगसाणें मेळच्या तुमचे पासून आनी सोमेस्त मनशा पासून तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावार्ता सोगुट परगटूया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, आमचे सोडवणे पासून तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरण असो, तुज्या आनंद बरेतपणा जिवंतपण असो आनी सरकार चडणे असो, आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळयवन आसा. देखून आमी उपकारी काळजां आनी जिवीत आनी पवित्र पोण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता. जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगा जोडल्या, तेच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू सभे एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगेवंत अंकवार मरियेच्या, भगेवंत जुजेतीच्या निश्कळंक पतीच्या, तुज्या भगेवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या, भगेवंत पिटर क्लेवरामच्या शारोतीच्या आनी सुमेस्त भक्तां सांगाता तुवें विसरून काडलेल्या दायजान आमकां वांटो मेळो, तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हण आमी विश्वास धरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी, तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगेवंत बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सोमेस्त गवळ्या आनी मणियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती ह्या संवसारान वाटसुले तुजे पवित्र सभेक भवडतां आनी प्रिती मोगान तीर कर. तुजे हुजीत एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. कणवाड्या बापा, संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दय करून तुजे थंय एकठांय. आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुजे इश्ट खातीर ह्या संवसाराक अंतरल्या सुमेस्तांक माईपासान तुज्या राजान घे. थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां बरवसो आसा. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं ताचे उद्देशी सगळे बरे वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकयलेलें प्रार्थन दिर्घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज्य येवं, तुझी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली पिडेशिडेंतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे याने बरोवशें नत्रेकतल्यांक आमकां
तुझे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाटाई सोमिया जेजू क्रिस्ता तुझ्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आणि तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एकवटान सांबाळ तुजी येता आणि राजवट चलयताय सासनाच्या सासना सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसो एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूळ कर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूळ कर देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दे आमकां शांती दे ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती सर्व सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर आमचे म्हाका फवडा पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली आत्मीक कुमगाराचे विधान मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र साक्रामेंतान कोरोस हाजीर आसाय म्हूण हांव पातयेतां हांव सर्वस्तू प्रास तुजो चड मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवंक आशेतां जेजू हे घडये तुका हांवें पवित्र साक्रामेंतांत घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयेवन हांव तुका वेंगून धरतां आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता जेजू तुजे तावन केदींकच हांवें वेगळासार जावंक म्हाका सोडिनाका आमेन सोमिया गवळ्या म्हज्या सोमिया अर्गा तुका सर्गी काणान तुवें पोसलाय म्हाका सोमिया अर्गा तुका प्रार्थुया जेजूच्या आणि आमच्या बापा आमच्या आत्म्याच्या तशेंच कुडीच्या सर वायटांक ओ क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीक वखद जावं जशें हे रितीन जेजूचें मरण संभ्रमून तांतू आमकां वांटो मेळ्ळा तशें सर्गार्थच्या वैभवांती आमकां वांटो मेळो ही आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसो आणि सर्पद्वेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आमेन
उसुणयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे ओडुका Krista संगीत सोमकोया संसारान बरी खबर प्रगट्या सलोकान प्रीतीन शांतीन जियेव्या समाजान उतराण करणे साचेव्या इस्रायान भाव भयणी परी एकवटां जावन जियेव्या आमच्या कुटुंबात आमचे भोवती क्रिस्ताचे राज प्रगट्या मोगान सेवेन स्वाता विणे जीवन आमचे जियेव्या अनवरानी समस्याने सोम्याचेर मात बरवश्याम क्रिस्ता संगीत सोमकोया संसारान बरी खबर प्रगट्या सलोकान प्रीतीन शांतीन जियेव्या समाजान उतराण करणे साचलेव्या क्रिस्तायान मोगाळ त्रासोवे आमकां मोरये आशीर्वाद दिया आमकां भाग्यन कुसाचे कृपेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे